आज आम्ही चांदोर गावांत आसात, गोवा कोळसो नाका ही रॅलीक आम्ही आयलेले आसात। इश्टांनो पळयात कसो हो लोक उठलेलो आसा कोळसो नाका म्हणून सांगूक, कारण कोळसाचो जो आतां 12 मिलियन मॅट्रीक टन वेलतालो तो आतां 136 मिलियन मॅट्रीक टन आतां MPT येवचो आसा। आनी हेंच बंद करूंक हो लोक आतां उठलेलो आसा, हो लोक आतां भायर सरलेलो आसा। जेन्ना सरकार आयकना तेन्ना लोकांक उठचें पडटा। आमी जे निवडून दिल्ले ते आमकां आयकना तेन्ना लोकांक उठचें पडले। पळया तो लोक आप खुशेन आयल्लो आसा, भुरगीं तरणी जोणटी सगळीं आप खुशेन हे रॅलीक भाग घेतात। पळय वेळ आयल्लो आसा सगळ्या गोंयकारांक उठपाचो। आनी हो कोल जो हेल्थाक इतलो माल आसा, इतलो वायट परिणाम आमच्या हेल्थाचेर येतलो तो हे गोंयांतल्यान पासार जावन हॉस्पिटल येतो आसा। आयज आमी बंद करुया, उठया एक एक गोंयकार उठा। आनी हो कोळसो आमकां नाका, हो कोळसो आतां खंय न्हंयत रेल्वेंतल्यान पूण रस्त्या वेल्यान आनी न्हंयतल्यान वेतलो। 9 न्हंयो तांणी आमचे वेल्यो सागरमाला प्रोजेक्ट म्हणून सांगून, आमची साल रिवर वेली, आमची रिवर मांडोवी, रिवर जुवारी ह्यो सगळ्यो न्हंयो तांणी आपल्यो केल्ल्यो। आतां वेगवेगळ्या गोंयच्या जाग्यांनी ते डॉग बांदतात, कारण हो कोळसो जितलो येतलो ट्रेनीन जावचो ना व्हरोंक। तो आतां पळयात तो आतां व्हरोंक सगळे रस्त्याचे उजार करतात। उठात गोंयकारांनो, उठात।